मिलिंद डिक्रूज आणि हांव दत्तप्रसाद नाईक. एक बरी गोष्ट जी कितें करपाची आसता ताका एक मोठें प्लॅनिंग आनी आज हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की फाटलें एक वर्स जालें ह्यो सगळ्यो घडामोडी CCPच्यो ज्यो कितें आसा पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह ह्यो सगळ्यो घेवन आमचे जशें हांवें म्हणलें युवा नेतृत्व उत्पल पर्रीकर कांय आवाज ना करता, वेगवेगळ्या स्तराचेर कसलीच सोशल मिडियाचेर कितें प्रसिद्धी ना करता, एक बऱ्या रितीन लोकांच्यो गाठी भेटी चालू येता आनी ताजें आज आमकां दिसून मेळटा. जे सगळे आज जे आमी आसा ते आज एकठांय आयिल्ले आसा. एक जॉयंट युनायटेड फोर्स पणजे फॉर्म करपाचो आमचो जो एक वर्स पयलीं प्रयत्न चालू जाल्लो तो आज तुमकां तुमच्या समोर दिसून येता. आनी ह्या पॅनलाचें नांव जें कितें आसा तें आज आमी अनवेल करता आनी मागता आमचे बाब सुरेंद्र, विनीत, वैदईताई आनी उत्पल यांच्यानी आमचो जो बॅनर आसा ज्याच्या बॅनराच्या अंडर आमी हें इलेक्शन लढटले तो अनवेल करचो. पुढे हांव मागता बाब उत्पल पर्रीकरा आमच्या मिडियाक. नमस्कार सगळ्यांक येवकार. हांव चड उलयना. आमी पणजेकार ह्या बॅनरा सकयल एक युनायटेड पणजेंतले वेगळे वेगळे तांचे पॉलिटिकल एफिलिएशन कितें आसूं मागीर पणजे खातीर एक कितें बरें फुडें विजन घेवन पणजेचे विशय कावन्सील कॉर्पोरेशनान मांडपा खातीर तांचे बरोबर घेवन सगळ्यांक पॅनल म्हणून म्युनिसिपल कॉर्पोरेशनाच्या इलेक्शनान फुडें वचपाचो प्लॅन केला. ते ह्या पॅनला सकयल आमी फुडें वतले. म्हज्या बरोबर हांगा आदले मेयर सुरेंद्र बाब आसा, आदले मेयर वैदईताई आसा, आमचे कावन्सिलर विनीत बाब आसा, दत्तप्रसाद आसा. हे सगळे तशें म्हटल्यार सुरेंद्र बाब, वैदईताई, विनीत हे सगळे म्हज्या पेक्षा खूब सिनियर. हांवूच हांगा सगळ्यांत ज्युनियर आसा. आमच्या पॅनलान सिनियर लोकूय आसतले आनी थोडे यंग ज्युनियर लोकूय आसा. म्हणजे एक्च्युअल जे कंटेस्ट करतले पळय कॅन्डिडेट्स तातूंत ज्युनियर लोकूय आसा, सिनियर लोकूय आसा. पण ते पॅनल लोकांचो सपोर्ट येतलो हाची म्हाका पूर्ण खात्री आसा. आनी ते विशय पणजेचे जे सगळे पॉलिसी रिलेटेड विशय आसा ते फ्रिली मांडटले. एक गेली 5 वर्सां किंवा अनेक वर्सां कॉर्पोरेशन ऑफ सिटी पणजे हांगा पळयल्यार काय कावन्सिलर सुद्दां तांकां फ्रिली आपलें मत मांडपाचें म्हाका दिसना तेन्ना प्रयत्न जाला. तो एक खंय तरी चेंज करपा खातीर एक लोकां कडेन डायलॉग जो पयलीं तुमी पळयला म्हणजे सुरेंद्र बाब म्हजे वडील MLA बी आसतना ते विरुद्ध हातूंतय आसताले पण एक कॉन्स्टंट डायलॉग आसतालो. तो कॉन्स्टंट डायलॉग पणजेन कितें तरी बरें जावपा खातीर आसतालो. अशें ना की आयडियोलॉजिकली किंवा मतांनी सगळीच कडेन 10 पैकी 10 एग्रीमेंट आसता. पण हांव एक बेसीक फंडामेंटल प्रश्न घेवन फुडें आयला की बाबूश मोन्सेरात आनी तांणी हांगा मेयर म्हणून आपल्या पुताक आमचेर मारला ताका डिफीट करप आनी एक बरें ऑप्शन दिवप इतलोच एक फंडामेंटल प्रश्न आसा. म्हणून वेगळे वेगळे वेरियस पॉलिटिकल एफिलिएशन असले तरी सुद्दां कॉर्पोरेशन इलेक्शन एक इंडिपेंडंट तांचे फोरम आसा. तातूंत पॉलिटिकल पार्टीचे सिंबॉल ना, काय पॉलिटिकल एफिलिएशन आसूंक जाय अशी रिक्वायरमेंट ना. आनी दॅट इज द प्युअरेस्ट फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी जी आमच्या कॉन्स्टिट्युशनानूय आसा. पॉलिटिकल पार्टीज आसूंक जाय अशें ना. सो ती जेन्ना आमकां अधिकार मेळटा
प्युअरेस्ट फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी एक्सरसाइज करपाक तेन्ना त्या फॉर्मान आमी सगळ्यांक घेवन वेगळ्या वेगळ्या पार्टेंतले सुद्दां लोकांक घेवन फुडें आयल्या. एक दोन कडेन अशेय काही कॅन्डिडेट आसतले ते मे बी आमच्या पॅनलात नासत किंवा आमच्या पार्टीचे किंवा अशें एफिलिएशन नासत, खंयच्या दुसऱ्याच पार्टी बरोबर एफिलिएशन तांचें आसूं शकता. पण हांव फंडामेंटल प्रश्न विचारता जो पणजेकारूय तांकां कळटलें, पणजेकार खूब हुशार आसा, की तो कॅन्डिडेट बाबुशान दिल्ल्या कॅन्डिडेटा पेक्षा पणजे खातीर बरो आसतलो काय ना. This is the only fundamental question I am asking, because the forum is of independent individuals, corporation election. So होच मुद्दो घेवन हांव फुडें आयला. म्हज्या बरोबर मिनीन बाब आसा, जाणें म्हज्या बाबा बरोबर खूब काम केलां BJPन रावन, पण आज टेक्निकली तो काँग्रेसीन आसा, पण म्हाका ताचें काम खबर आसा. म्हणून तशेय व्यक्ती आसा म्हज्या बरोबर, कित्याक म्हाका पणजे खातीर बरे लोक जाय. आनी म्हणून हांव चड उलयना. हांगा म्हज्या पेक्षा सिनियर लोक आसा, तांकां म्हाका दिसता चड ते आपले व्ह्यूज एक्सप्रेस करतले, इतलें म्हणून हांव सद्या रावता. हांव सुरेश बाबाक तांकां तांचे व्ह्यूज एक्सप्रेस करता. हांव म्हाजे मिडिया भाव भयणी सगळ्यांक वेलकम करता. एक वर्सां आतां जालें की म्हाजे मिडिया भाव आनी भयण म्हणटा, स्टुडंट म्हणटा तूं ओगी कित्याक आसा, कित्याक उलयना. आमी तीग जाण एक वर्सा प्लॅनिंग करताले, उलयल्यार मागीर आमी प्लॅनिंग फेल जाता, म्हणून सायलन्स घेवन म्हणून आमी ओगी रावन हे सगळे आयज घडोवन हाडला. This is a non-political panel, and we can assure you that all the political parties of Goa will back this panel. It will be a one-to-one fight, which never happened in the past. I am confident that the people of Panjim, under the leadership of Utpal Bab, Dada Prasad, myself, Vaidi, Minin, and all others, they will wholeheartedly support us. They were suffering for last 5 years, silently suffering. Pollution of Panjim has gone from bad to worse. Children are suffering, pregnant women are suffering. Milk which is supplied is bad. Fish which is supplied is bad. Water which is being drunk by all of us is not that good. Therefore, I appeal to the people of Panjim, trust us, give us your support, and we will do wonders. You know, when I was the mayor, though late Mr. Manoj Parikar, my personal good friend, we might have differences in every political party, because I was in Congress, he was heading the BJP. But inside we were always good friends. He wanted that during my mayorship, the building of CCP should come. But unfortunately, he went to Delhi with the defense minister. So things got stuck. But we can assure you that the municipal building will be built by us top class. So therefore I appeal to all my friends, Goan friends throughout Goa, who have got a friends and relations in Panji, to tell them to support our panel. Thank you. You can ask any question. एक प्रश्न असा म्हणतो सुरेश बाब, प्रश्न असो आसा की जे लोक पणजेच्या भायर आसा ते खुबदां म्हाका अशें म्हणटात एज अ पणजेकार की तुमी पणजेकार 5 वर्सां बोवाळ करता, ओपोज करता आनी मतां मारपाचो वेळ आयलो की पयशे घेवन मतां मारता. इट मे नॉट बी मी, बट इट इज जनरल परसेप्शन. हाजेर म्हाका सांग. दिस इज व्हेरी सिरियस चार्ज ऑन पणजेकार. No, I didn't understand. No, it is to specifically to Surendra or to the Me, all. Yeah. Anybody can answer. Okay. पण कितें जालां तूं सांग. ना हो एक
म्हणजे अशें हांव चार्ज करपाची आवश्यकता ना. म्हणजे आमी एक बरे ऑप्शन सदांच दिवप आसता. हांवें सुद्दां जेन्ना कंटेस्ट केलें 2022 तेन्ना म्हाका इंडिपेंडंट आशिल्लो बरो सपोर्ट आयलो. आय ऑलमोस्ट वॉन. सो आमी अशें एक हे म्हणून जायना. हा एक बरें ऑप्शन म्हणून हांवें ह्या कितें सिन्स द फोरम इज इंडिपेंडंट नॉट पॉलिटिकल पार्टी ऑर नॉट एनी सिम्बॉल, हांवें बरे बरे कॅन्डिडेट्स आनी बरे बरे लोक they may not contest. Some of them may not contest on the panel, but they are with me. So तशें हांवें घेवन म्हाका इश्यू ड्रिवन आनी पॉलिसी हाचेर डिस्कशन जे पयलीं जाताली म्हणून हांवें म्हटलें जेन्ना इवन वेन ही वॉज मेयर ही मायट हॅव बीन फ्रॉम अदर सायड, बट दॅट वॉज ऑलवेज अ डायलॉग. सम ऑफ इट वीच वी मे नॉट हॅव एग्रीड, सम ऑफ इट एग्रीड आनी ते बऱ्यापैकी स्मूथ जाले. आज तो पणजे डायलॉगूच ना. आनी हाच्या खातीर एक लोकां फुडें ऑप्शन दिल्यार म्हाका खात्री आसा की वील बी थ्रू. आनी म्हाका दिसपाक लागला इन्क्लुडींग माय एक्सपिरियन्स एज अ इंडिपेंडंट शॉर्ट 20 days 25 डेजान हांवें लोकांचो विश्वास घेतलो. ऑफकोर्स म्हजे कडेन एक नांव आसा, टीम आशिल्ली, पण तो तरी विश्वास लोकांच्या घरा घेवन वचचो म्हणटा. सो आमी अशें म्हणपाक जायना. काही लोक संतती आसा, खूब जाण पयसो आनी मसल लायक म्हज्या कॅन्डिडेट्स ऑर संभाव्य कॅन्डिडेट्साच्या घरा सुद्दां आतां प्रेशरायजेशन बी तें सगळें जालां म्हणून ती आमी नांवां वचून कोणाक सांगूना. सो ते प्रयत्न चालू आसा. तेच एक पॉलिटिक्स आयला पणजे, तेच भायर घालपाचो प्रयत्न आसा आनी म्हणून हांव लोकां कडेन सपोर्ट नांवां आमी स्ट्रेटेजिकली सी आमी गव्हर्मेंटान ना. सद्याचें जें राजकारण पणजे आसा ऑलरेडी म्हज्या जे संभाव्य जे 30ूय जागो जिखतले म्हणटात तांची यादी भायर कित्याक येना अजून, कळ्ळें न्ही. 15 नवी दिवचे कित्याक पडटा. सो बाकीचे 15 ते कितें तांणी कांय कामां करूंक ना. ते एडमिशन डायरेक्ट 25 15 नवे दिता म्हणटात न्ही. सो ताणें एडमिशन केलें न्ही, तांणी कांय कामां करूंक ना. सो आमी नांवां स्ट्रेटेजिकली भायर काडटले बिकॉज आमी काही गव्हर्मेंटान ना. आनी ज्या तरेचे पॉलिटिक्स मसल मनी कळ्ळें न्ही वापरून चलता तातूंत आमी सेफली आमची नांवां सिक्रेसी दवरून योग्य वेळार डिक्लेअर करतले. आमी फक्त सांगता की जवळ जवळ 30 हातून आमचे कॅन्डिडेट आसा. 1-2 जाग्यार आमी कॅन्डिडेट बरो म्हणून ताका सपोर्ट करतले. ऑल्दो द पॉलिटिकल एफिलिएशन आय मे नॉट एग्री लायक 10 out of 10 नाही, 10 out of 8 हातून आय मायट एग्री 2 points आय मे नॉट एग्री पॉलिटिकली. पण तरी सुद्दां कॅन्डिडेट बरो म्हणून एक जाग्यार आमी जरूर दुसऱ्याक सपोर्ट करतले. हांव नांव सांगू शकता कित्याक ऑफिशियली ताणें अजून कॅन्डिडेटचेर फायल करूंक ना. बट रायट टायमार आमी ते डिस्कस करता. People take money and vote. ते आतां हांव तशें म्हणटा म्हाका बरो सपोर्ट आयला. मागचे शॉर्टफॉल आशिल्लो हांव लोकांक अशें म्हणूंक शकना. आमी बरो कॅन्डिडेट दिवन प्रयत्न करून बरो रिस्पॉन्स आमकां दिसता आनी आय एम शुअर. Do you think that people vote on this one? थोडी कडेन कितें आसूं शकता. ते हातून दुसरो आसा तो प्रयत्न करता. पण हाचो अर्थ न्ही की हांवें ताका त्या क्वॉलिटी म्हणून जर फायट आसा न्ही. फायट इज ऑल अबाउट गुड पॉलिटिक्स आनी ते करपा खातीर ती फायट फुडें करता. बरो कॅन्डिडेट असल्या तो कोणाचो कॅन्डिडेट असले जातलो. ही मे बी द गुड कॅन्डिडेट मे बी ऑल्सो ऑफ द opposition party. the person whom you are opposing strictly ताका सपोर्ट बरो असतो. तितून एक जॉईंट सपोर्ट हिज तांकां थोड्यांक जे हे दिवंक ना, ह्या फावटी कितें दिवंक ना, ते तुमकां अप्रोच जाल्यार तुमी तांकां हे करतले, तशें सपोर्ट करतले. ना ते आमचे जेन्ना नांव येतलें तेन्ना ते प्रश्न. एक स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट बरो असतो जाल्यार तुमी त्याक सपोर्ट करतले ना. पण मागीर रोहित मनसुराक मेयर जाता न्ही. सो दॅट डजंट मेक सेन्स. हां. रोहिताक शेणोवपाक कोण बरो कॅन्डिडेट आसा जो हांव म्हजो कॅन्डिडेट फाटीं दवरपाची तयारी आसा इतलें हांव सांगता. आनी इतलोच विशय हांव रोहिताच्या दुसरो विषय तुवें बरो शब्द यूज केलो. खंयचे नजरेंतल्यान तुका रोहित बरो दिसता तो एक क्वेश्चन. रोहित पॅनलाचे सांगले. बरो म्हणून ना. सो आम्ही जेन्ना बरो म्हणटा तेन्ना फ्रॉम द ओपोजिशन पार्टी नॉट आर ओपोजिशन बट समवन वील ओपोजिंग द करंट लॉज. कॅस्युलेचेर कितें विशय आसतालो तुमचो? ना हांवें क्लियर केला की तांणी जो सध्या ओपोजिशन चल्ला अनलायक करंट मेयर वी वॉन्ट पणजेकरांनी सगळ्यांनी आता कॅस्युलेट म्हणून एक हे सुरू केला. Unlike ताका पाठिंबो तुमचो? unlike current mayor,
वी वॉन्ट रन अवे. आम्ही पयलींच सांगला की आमचे पॅनल एलिमेंट वील इन्वायट देम आणि CCPच्या परव्युआ सकल जे कितें येता फॉर एग्जाम्पल ट्रॅफिक रिलेटेड, पार्किंग रिलेटेड, जशें हांव खूब मिडिया कडेन उलयलां, इश्यू जे आसा ते एड्रेस करपाक आमी तांचो सपोर्ट घेवन तांचे कडेन डिस्कस करून ट्रेड लायसन गार्बेज तेवूय तुमी ते सॉल्व जावंकूच जाय न्ही. आनी काल सुद्दां हांवें एका मिडियाक सांगलां की गव्हर्मेंटाक जर रेव्हेन्यू येता आनी पणजी इज बेरिंग द फ्रंट ऑफ हे, जाल्यार पणजेक स्पेशल हे घेवंक जाय टू सॉल्व ऑल दीस इश्यूज. कसिनो तशेंच उरतले का ते म्हज्या हातांत कसिनोतले revenue येता न्ही? CCPच्या परव्युआंतले वी वील एड्रेस. कसिनोतल्यान ह्यूज रेव्हेन्यू CCP मेळटा, सो तुमी तुमचे स्टँड कशे आसतले? तेच सांगलें न्ही, हे सगळे विशय आसा पळय विच हॅव बीन जनरेटेड बिकॉज ऑफ कॅसिनोज हॅव टू बी एड्रेस. आनी हांव फक्त तो रेव्हेन्यू म्हणना, हांव गोवा गव्हर्मेंटाचो रेव्हेन्यू म्हणटा की दे शूड हेल्प पेंडींग टू एड्रेस ऑल दिस. Okay, Utpal Babu, one side Babu says 30 out of 30. Other side we can see here, your mayor, councillor, एक foundation, Kwasi, son of a farmer family. So how strong is your panel totally overnight जे एकठांय जाल्यार पळय? हांगा आमचे पॅनल येतले 100% गॅरंटी आसा. फक्त आमी डिक्लेअर करतले पळय तेन्ना सगळे ते कॅन्डिडेट्स आयले वी कॅन आन्सर ऑल दोज क्वेश्चन्स. दुसरें आसा 30 out of 30 म्हणटा जाल्यार पॅनल येना कित्याक पळय, हरशी जो व्यक्ती नोटिफिकेशना पयलीं येदे व्हडले एड घालतालो ताचे आज पॅनल कित्याक भायर सरना. आनी एड आयिल्ली सुद्दां, लीक सुद्दां जाल्ली, सगळ्यांक आमकां एड पाहिल्या कळ्ळें. फक्त एका मनशाचे फोटो घालून इट वॉज पार्टी, थंय पार्टी नाशिल्ली. आमी म्हणटा आमी फोरम इज इंडिपेंडंट आमचो फोरम, म्हणून आमी पार्टी एफिलिएशन वेगळे वेगळे असले तरी सुद्दां पणजे खातीर आमकां जो बरें कॉन्ट्रिब्यूट करतलो अशा व्यक्तीक आमी फुडें हाडपाचो प्रयत्न करता. थंय तशें कांय नासतना सुद्दां पार्टीचें कांय नाशिल्लें जे एड लीक जाल्ली ती. तुमचे पॅनल बीजेपीच्या अगेन्स्ट बाबूश म्हणसर त्याच्या अगेन्स्ट आमी सध्या बाबूश आनी ताचो हे इज रुलींग द रूल्स. नाजाल्यार खंयच्या बीजेपीच्या एथिक्सान बसताले की बाबू MLA, बायल MLA, चलो मेयर हे खंय बसता. सो तेच आसा तेच सगळे कंट्रोल, तीच फायट आसा न्ही. स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर कमिशनर नाशिल्लो, आतां तुमी एरिया जाल्यार सेम जालें तुमी ताचेर खूब देले. हांव पॉलिसी हांव एक सिटीजन आसा, म्हाकाय तितलोच अधिकार आसा. पण मनोहर पर्रीकर आसतना तुवें म्हाका पब्लीकाचेर खंय हांव कितें एडवांटेज घेवन आयलो जाल्यार तूं दाखोवचें, कळ्ळें न्ही. हांवूय सिटीजन आसा, म्हजेय अधिकार आसा, म्हाकाय इलेक्शन लडपाचो अधिकार आसा, म्हाकाय पॉलिटिकली ह्या देशान एक्टीव रावपाचो अधिकार आसा, म्हाकाय वोट करपाचो अधिकार आसा. पण मनोहर पर्रीकर आसतना तुवें म्हाका मनोहर पर्रीकर आसा म्हणून खंयचेय एक पोस्ट घेतना पळयला. एक एग्जाम्पल तूं म्हाका जर हाडून दिलें न्ही, हांव आज फायल रावता, कळ्ळें. सो देर इज अ डिफरन्स. इतलेंच. आनी It was very easy. सिंपल. आनी कितें आसा, It was very easy for Manohar Bhai to make Utpal Parrikar the chairman of any corporation, to make him the MP of either North or South, or to make him the MLA of any other constituency. But he didn't do that. He rather chose people like me, जे बहुजन समाजाचे सामके तरणाटे भुरगे आशिल्ले 2012 जेन्ना हांव आशिल्लो, अशे म्हज्या सारखे कितकेशेच कार्यकर्त्यांक मनोहर भाईन आमदार केले. खंयच फॅमिली राज किंवा आनी असले हाचेर हातून येवना. आता मनोहर भाईच्या नंतर जेन्ना उत्पल बाब येता तेन्ना आमचेंय कर्तव्य आसा, म्हज्या सारकिल्ल्या मनशाचें कर्तव्य आसा की ताका जाता तितकें समर्थन दिवचें. आनी हांव मागता गोंयकारांकूय ठामपणे उत्पल बाबाच्या फाटल्यान आनी आमच्या ह्या पॅनला फाटल्यान रावचें. आनी गोंयांत हांव पणजे खातीर म्हणना, पणजे गोंयची राजधानी आसा, आख्ख्या गोंयच्या खातीर उत्पलाचें नेतृत्व गरजेचें आसा. बाब सुरेंद्र फुर्तादो सारकिल्लो मनीस जो मेयर आशिल्लो, वैदयताई नायक जेन्ना मेयर आशिल्ले तेन्ना कशें काम जातालें तें आमी सगळ्यांनी पळयलां. सो आतां गरज आसा सुरेंद्र बाबूय आतां कंटेस्ट करतलो अशें मेयर आमकां फुडें पणजे खातीर जाय. सो परत एकदां तुमच्या माध्यमांच्यान मागता की आमच्या पॅनला फाटल्यान ठामपणे रावचें. आमचे जे कॅम्पेन आसा तें ऑलरेडी बऱ्या प्रमाणान चालूय जाल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता मेजर इश्यू किती आसा पणजेचे मेजर इश्यू किती आसतले ड्युरिंग दीस इलेक्शन? माझा एक प्रश्न आसलो की थोडे जे कावन्सिलर आसा जे आतां आसा अजूनही ते बाबुशाचे पॅनल आसा ते पयलीं भाई वांगडा आसले, म्हणजे मनोहर पर्रीकराचे खंबे समर्थक आसलेले, ते आतां तुमच्या वांगडा कित्याक येयना? कारण कळ्ळें तुमकां की थोडे जे असले की ते सारखे. हो प्रश्न तांकां विचारचो पडटलो. दुसरें म्हणजे बऱ्यापैकी म्हज्या बरोबर आसा हे बाबुशान खुद्द 2022 इलेक्शन जाल्लें कोण सांगता
बीजेपीचे वर्कर्स सगळे उत्पन्ना खातीर काम करताले. सो आनी हांव कितें उलयतां तें तसलें तांचे पर्सनल कोणाचें कितें आसूं शकता तें तांकां विचारचें पडटलें. पण बऱ्यापैकी म्हाका सपोर्ट आसा. major issues कितें आसले? मॅनिफेस्टो येतलो तातूंत आसा पण अनेक ट्रॅफिक पार्किंग खूब विशय आसा. When परत आनी when Babu says 30 out of 30, can shouldn't be repeated like this when you're in his own bottle, which you have been winning for so many years? See, every day is not a Sunday. When will you declare your candidate? ना आमी सांगलें आमी स्ट्रॅटेजीक टायमींग पळोवन सी Already process of filing nomination is started. So we might file the nominations and declare. आमकां सिक्रेसी दवरची पडटा because of kind of pressures and kind of money and whatever is. Why secrecy? Why? Obviously. You have no confidence in them. ना we have confidence but pressure कित्याक पडटा हांव तांकां प्रेशराक Threats आणि असं कोणाचे? ताका ससेप्ट कित्याक करून दिवं. पण मागीर नॉमिनेशन बोलले की विड्रॉवल आसता तेन्ना ना कॉन्फिडन्स आसा. Dr. Prasad, how important So आमी those- रायट टायमार शेड्यूल Dr. Prasad, how important are those words from Canada which comes from Mississippi, especially when we see what we have been working for so many years. So definitely each and every word is important. So we have 8.5 wards which come under Taligaon. So प्रत्येक वॉर्डान आमचे कॅन्डिडेट्स रेडी आसा. जशें उत्पलान सांगला तशें योग्य वेळार आमी तांकां जाहीर करतले. कॅन्डिडेटाचे कॅम्पेन सुद्दां बऱ्या प्रमाणात फुडें पाविल्ले आसा. बरो रिस्पॉन्स आमकां सगळ्या तिसूय भागांनी लोकां कडल्यान मेळपाक जाय. ओके, आनी एक बारीकशी गोश्ट तुमकां सांगता. आतां ते म्हाका मेसेज आयल्या. हो सामको इम्पॉर्टंट इशू. इतके जशें उत्पलान म्हणिल्लें 30 आउट ऑफ 30 तुमी प्रश्न विचारलो इतके कॉन्फिडन्स आसा जाल्यार CCPन आमकां पळय आमच्या कॅन्डिडेटाक नो ड्यूज सर्टिफिकेट दिवपाक आज यो फाल्यां यो करप जाल्लें. इन्कम सर्टिफिकेट एप्लाय केल्ली पळय सोमाराक अजूनय पळय ती रेडी ना. आत्तां म्हाका मेसेज आयलो ती इन्कम सर्टिफिकेट घेवन आमकां फुडें OBC सर्टिफिकेटीक अप्लाय करपाक जाय. सो इतके वेळ गव्हर्नमेंट मशिनरीचो वापर चल्ला. जस्ट नाव आय रिसिव्ड अ मेसेज इन्कम सर्टिफिकेट वॉज सपोज टू बी गिवन टुडे at 3 o'clock. To an application which was given on Monday. आणि आज आता सुद्धा वेळ ती रेडी ना. ATO खंय अर्दोच दीस इलेक्शन आसा आनी तो ATO खंय अर्दोच दीस येता. म्हणजे इतक्या स्तराचेर गव्हर्नमेंट मशिनरी यूज करप चल्ल्या. हाज्या नंतर आमकां OBC अप्लाय करूंक जाय. थंय मागीर तलाठी रिपोर्ट घालतलो थंय आतां मागीर डिले करतले. थँक्यू.